जनता पार्टीचे सगळे मतदारसंघात हे कार्यकर्ते असतात आणि 40 मतदारसंघात म्हजो प्रवास चालू आयज हो 39वा मतदारसंघ आणि ह्या प्रवासाच्या निमतान जुने लोकांक मेळप जाता, नवीन लोकांकी मेळप जाता आणि हे सगळे जुने नवे हे सगळे आता कार्यकर्ते मुखार येवपाक लागल्यात आणि ह्या कार्यकर्त्यांच्या मेळाव्याक आणि पहिल्याच फाटी ज्या तरेन आमी लोकां मदीं वतात तातूंत तो प्रतिसाद मेळपाक लागला. म्हणजे खऱ्याच बरी गजाल दिसता आणि ते निमतान ह्या मतदारसंघात परत आमची एक बाजू घट करप, परत संघटन हें घट करून कार्य पद्दती मुखार व्हरप, वाडोवप हेंच आमचें ध्येय आसा. आनी ते एकूण मागीर 27 इलेक्शनाक मागीर आमकां सगळ्यांक बरी एक वाट मेळटली. संघटनाच्या आदाराचेर आमकां फुडें वचपाक मेळटलें. आमी कितलीशींच वर्सां जाली पळयता, म्हणजे हांगासर अजून मडकय मतदारसंघात कमळ अशें फुललेलें ना. आतां तुमच्या मार्गदर्शना खाला एक बदल घडपाक शकता? राजकारणान कसलीच गजाल ही अशक्य आसना. राजकारण म्हणटा ते सगळ्यांत पयलीं म्हणल्यार ती नंबर गेमी आसा. राजकारणांतल्या आनी एक पयलू जो सगळ्या लोकांक कळपाक जाय म्हणल्यार आमकां स्थिर सरकार जाय आनी त्याच बरोबर नरेंद्र मोदीचे हात बळकट करप जाय. त्या खातीर आमकां खंयची स्टेट जी आसा, खंयचेंच राज्य जें आसा त्या राज्यान आमकां सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपा खातीर सगळ्यांक एकठांय जावप तितलेंच गरजेचें आसा. बेळनोरप ज्यो ज्यो वेळाचेर कसल्यो गजाली आसात त्यो आमी त्या वेळाचेर करतले आनी एकंदर आयज आतां फाल्यां 9 तारीख नरेंद्र मोदीच्या सरकाराक 11 वर्सां पूर्ण जाता आनी म्हणून 11 वर्साचो विकसीत भारत सेवा सुशासन आनी गरीब कल्याणाच्या मार्फत संकल्प से सिद्धी हो कार्यक्रमय घेवन आमी सगळे मतदारसंघांनी सगळे स्तरा कडेन वता. ताचें कारणय तेंच आसा की आमी फक्त उलयलें अशें जालें ना, जाल्यार तें आमी सिद्ध करून दाखयलें. संकल्पय केलो आनी सिद्धीकीय व्हेलो हो ताचे फाटलो विशय आसा आनी तो आमी तो घेवन फुडें वता. सो आयज युतीच्या आमदाराक आमंत्रण नासलें तुमच्या आयज मिटिंगेक? भारतीय जनता पार्टीची हें आसा न्ही म्हणजे मेळावो. तर भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्त्यांचो मेळावो आसतकीर ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आसतात. सो तुमची हांगासर कमिटी अजून पर्यंत संघटीत ना अशें म्हण आयकलां मडकय आज आमी कमिटी डिक्लेअर केली न्ही. 31 जाणांची कमिटी आज डिक्लेअर जाले. तुमी सगळ्यांनी पळयले 31 जाणां सगळे हांगा आशिल्ले, सगळ्यांचो शालो आनी तांकां गुलाब दिवन स्वागत केलें. ती कमिटी जाली. थोडे मागीर कोण तरी मागीर युवान आसतले, किसानान आसतले, महिलान आसतले, मागीर अल्पसंख्याक आसतले, सगळे वेगवेगळे मोर्चे आसा त्या मोर्चान भितर आजून जातले. स्टेटीची कमिटी जावपाची आसा. हे सगळे हातूंतल्यान एक संघटन घट संघटन करून आमी फुडें. भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते जे आहे ते सामके जोरान काम करतात ते आमी पयलीं पसून हांगासर पळयतात. सो हांकां आनीक बरें बळगें मेळटलें अशें दिसता? डेफिनेटली. आतां इतलें बरें काम जाल्लें आसा. देश आमचो नंबर 1 वचपाक लागून आमी प्रयत्न करता. ऑपरेशन सिंदुरा सारकें हातूंत दाखयलां की खंबीर नेतृत्व आमचे कडेन आसा. पयलीं तरी आमी फक्त वयले वर उलयताले, तोंडाची वाफ काडटाले, पण पहलगाम जर आमी दाखोवन दिलें. पयले मागीर मदले 5 दीस लोक उलोवपाक लागले, तें व्हडलें कांड जालें, ते आयले आनी आमचे सगळे हांकां मारले. 1 दीस जालो, 2 दीस जालो, 3 दीस जालो, लोक कितें उलोवपाक लागले, आमी नेबळट, आमी भितात, आमी कांय करपाना, आमी तोंडाचे फक्त फांफो करता. पण 14व्या 15व्या दिसा कितें जावपाचें जालें. सो सब्र का फल मिठा होता है. थँक्यू. थँक्यू सर. थँक्यू.